मायमोगाचो येवकार हा भक्तीपय बाळकी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. किटल फातोरपा चोरांनी श्री आळारे आजोबा देवळात चोरी करपाचो केलो यत्न. चोरांनी देवळांतली 2 दारां आनी 1 फंडपेटीचे केले लुकसाण. राज्यांत अपघातांच्या आंकड्यांनी वाड. आयतारा सावयवेरें कदंबा बस आनी ओमनी गाडये मदीं जालो भिरांकूळ अपघात. आनी आतां हाच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यांत अपघातांच्या आंकड्यांनी दिसपट्टे वाड जायत आसात. आयतारा सावयवेरें वाठारांत कदंबा बस आनी ओमनी गाडयेचो भिरांकूळ अपघात जालो. ह्या अपघातांत ओमनीच्या ड्रायव्हराक गंभीर दुखापत जाल्या, जाल्यार गाडयेचेंय लुकसाण जालां. पळयात. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खडगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. किटल फातोरपा वाठारांत चोरांनी श्री आळारे आजोबा देवळांत चोरी करपाचो यत्न केल्लो. चोरांनी देवळांतली 2 दारां आनी 1 फंडपेटी फोडपाचो यत्न केलो, पूण तांचो हो यत्न अपेशी थारलो. पळयात पुराय बातमी. राज्यांत गुन्यांवकारी घडणुकांनी वाड जायत आसा. चोरांनी देवळां, घरां, इश्कोलां, लोकांच्या न्हाणयांतले उदक तापोवपाच्यो मोडक्यो लेगीत चोरल्यो. किटल फातोरपा वाठारांत चोरांनी आजोबा देवाचें देवूळ फोडपाचे यत्न केले. चोरांनी देवळाची 2 दारां आनी फंडपेटीचें लुकसाण केलां. ही घडणूक परत जावची न्हय म्हण पुलीस गस्ती वाडोवची, तशेंच बेगोबेग चोरांक अटक करचे, थळाव्यांचे गाराणे. ही जी घटना घडली ती खूप वाईट आसा. कित्याक जरी मोठी हानी जालना किंवा मोठी चोरी जालना खरी, पूण एक अटेम्प्ट करप म्हणल्यार सुद्दां एक हें की ह्या भागाचो आजोबा देवस्थान त्यांनी ताका व्हडलेशें हें करून डॅमेज करून दिलना किंवा हांगाची चोरी करपाक तो मनीस कोण आसलो तो सक्सेस जावन दिलना खरें. पूण आमी एकच आमकां सगळे ताबडतोब जेन्ना कळ्ळें, पुजारी जेन्ना हांगा येयले उपरांत तेणी जेन्ना कळयलें सगळ्या गांवचे लोक अध्यक्ष करून सगळे कमिटी सगळे लोकय गांवचे लोक येयले, आमी सगळे येयले आनी येयले उपरांत पुलिसूय ताबडतोब येयल्ली आसा. पण आमी एकच पुलिसाक सांगलें आसा की आतां जे कितें कोणी अटेम्प्ट केला ताका देवान तितली डॅमेज करपाक दिलना खरो, पण हेजे फुडें असलो अटेम्प्ट जावचो न्ही म्हणून प्रिकॉशन घेवपाची गरज. डॉग स्क्वॉड किंवा बाकी सगळ्यो गजाली जे कोणाक संशयीत कोणाचे डावट येता की काही बडवा म्हणटा प्रमाणे कोण हांगा येतात, कितें रातची एक्टिविटी करतात, ती काही नांवां तेमी सांगलें आसात. म्हणजे हांगा सरावंडींग कोण लोक आसात ते थंय एक्शन जावची की हेन्स असली गजाली परत तरी घडची न्ही. कित्याक हांगा आतां तशें पळोवपाक गेल्यार तो मेन दार फोडून भितर सरला, दुसरे गर्भकुडीचे दाराय फोडून भितर सरलो, भितरली कोयती हाडल्या भायर, त्या कोयतीन फंडफेटी फोडपाचो ट्राय केल्या. पूण तसो पळोवपाक गेल्यार तो सक्सेस तो कांय जालो ना, पूण हानी जाली, भ्रश्ट करून उडयले. पण असली गजाल तरी सध्या ते आजान रक्षण केले अशें आमी म्हणूंक शकता. पण हेजे फुडें अशें घडपाक नाका हें म्हणून सगळ्यांची आमची मागणी आसा की हेजे बरी कठोर हेजी कारवाय हेजे इन्व्हेस्टिगेशन जावचें. कितें पेट्रोलिंगाक गाडी कमी आसा तेजेर बरोबर सांगलें तें सारकें आहा की रावंड मारतात ते रावंड मारता आमी पळयता लागीं आसले रावंड मारता, पूण खरेंच सफिशियंट गाडी ना अशें म्हणून आयकूं येता. पूण रावंड मारून कितें जाता परत जर जागृताय रावून राज्य हे करीत रावत न्ही जाल्यार कडेन लोक जे कोण येतात हांगा, कित्याक हांगा बरो प्लेटो जाल्ले कारण न्ही, डेफे एक्सपो जाल्ले, हांगा रोडूय बरे जाल्ले आसा, सगळे जाल्ले आसा. आनी ताका लागून लोक हांगा वेगवेगळे हांगाचेच न्ही, लोकलच लोक न्ही, भायले लोक सुद्दां येतात. आमी दिसान पळयता नॉर्थाचे लोक सुद्दां हांगा येतात, म्हणजे कोण कोण हांगा प्लेटो आमले येतात. पूण येता वयता ती गजाल बरी आहा, पूण रॉंग एक्टिविटी करपी आहा लोकांक थंय हेजे फुडें जावचें न्हय हें खंय तरी केअर घेवपाक जाय. मेन म्हळ्यार आमचे सांगपाचे देवस्थानाचे आज पळय डॅमेज जाला, दार फोडला, हें केला, हेतून हांगा आमचे खुबशे लागींचेच म्हळ्यार गोशाळा हांगा आसा, थिंगा नुस्त्याक आमचे सकयल एक हें करता तुका पोसता. पूण हांगा पळोवपाक गेल्यार हे गोशाळेचे इतली तेंची गोरवां आसा, पूण तितली हांगा गोरवां तितली ना, पूण तेंचे लोक खूब आसा, पूण तांकां बाड्यांक सारके खंय तुगेले पगार मेळना, सारकें तांकां कांय तेंचें हें ना. आनी सगळीं गोरवां आसा न्हू
आम्ही पयलीं वचून आमी कंप्लेंट दिल्ली गोरवांचेर इतली गोरवां आसा तितली कावंटिंगां तेची आसा तितली गोरवां हांगा तितली ना ती सगळी आमच्या गांवाक डॅमेज करता गांवां लोकांचे फ्रुट्स जावं कितें फुलां फळां आसा ती सगळें डॅमेज करून उडयता आनी आतां पळोवपाक गेल्यार आमकां चडसो दुबाव ह्या हेचो तेंचेर लागता आनी हे सगळें आतां हे खोलकार वो बाट शैलीश खोलकार म्हणटा आहा तेजे भाटांत ते सगळें आतां हें आसा ती गोरवांचें जावं गोशाळेचें आनी नुस्त्याचें हें कर पोसपाचें तें सगळें आमकां चडशें चड तेजेर आमकां कांय तरी म्हायती मेळपाक जाय त्यांचेर दुबाव आसा तुमगेलो आमकां 100% दुबाव कित्याक तांकां पगार मेळना सारको आनी ते सारकेच हांगा सोलप बीन हें बीन हांगा सगळे देवाडीन हांगा बसताय आनी आमच्या देवाचें आमी कितें कोणी हाडून दवरता नाल्ल जावं कितें फळां तें दवरता ते घेवन वयतात आज सकाळी आमकां 8:30 सुमार भटजी तेन्ना पुजे येयलो तेन्ना कळ्ळें की देवळा चोरी जाला भटान इन्फॉर्मेशन दिना फुडें आमी सगळे गांवचे येयले हिंगा येवन पळय जाल्यार दोनी डोर डॅमेज केल्ले आनी फोंडपेटी तेमी ओपन करपाची ट्राय केली आमी रोखडेच लोकल पुलीस स्टेशनाक फोन केलो पुलीस रोखडेच येयले येवन तेमी तेंगेली इन्क्वायरी कितें करपाची आसली ती केली आमी तेमचे रिपोर्ट दिला की अशी डॅमेज जाला ते आतां फुडली काम डॉग स्क्वॉड आनी तेंची फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट तांकां आपोवपाची कार्य चालू आहा तेमी बरें आमकां कॉपरेट केले आनीक मुखाल्ली हें चालू आसा किती वेळ ते कळला बी अजूनही हिंगा कांयच वयलें ना तेमी फकत दोनी डोर डॅमेज केल्यात आनी फंडपेटी डॅमेज केला फोडपाची ट्राय केल्ली तेमी पूण ते ओपन जालें ना आमची देवाची हे न्ही तांकां ओपन करपाक जालें ना अशी समजावपाचें गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. नाताळ म्हळ्यार शांती आनी एकचाराची परब. नाताळा निमतान साबार वाठारांनी गोठ्याचे देखावे पळोवपाक मेळटात. तशेंच थळाव्या कलाकारांक आंगातली कळाशी दाखोवपाची संद लेगीत मेळटा. आगाळी फातोर्डेचे सेंट अँथनी बॉयजाच्या तरणाट्यांनी आगाळी जंक्शनार व्हडलो गोठो केला. लोकांनी मोठ्या संख्येन येवन हो गोठो पळोवपाचो उलो जोएल बार्बोसान मारला. पळयात गोठ्याची नेटान चल्ली तयारी. हे फाटी आमगे क्रिएटिव्ह म्हणजे आख्खी हे ट्रॅकाचे फूल कॅमल आमगे चलोन वचपाची टर्न मान परत येता ती फूल हे फाटी आमचो सिस्टम केला फर्स्ट टायम कोणी दाखोवं ना ती क्रिएटिव्ह जालें म्हणून तुमकां कसली खुशालकाय जाता कितें पळोवता आमकां जाता तितलो लोक येवन सारको उमेद दिली जाल्यार चड बरें जातलें लोक एप्रिशिएट करता एप्रिशिएट करता भरपूर लोक जाता पूण हे फाटी लोक जायत्यान आमकां मेसेज घायल्या तुगे ज्या गोठ चोवपा यो फादरान बी जायते म्हाका मेसेज घायले हो गोठ चोवपा येतो म्हण आमी आनी स्कुलान देखून मेसेज धाडल्या भुरग्यांक घेवन येतो म्हण कित्याक फर्स्ट टायम अशें करून घरांतल्यान बी भोंवपाचें ही आर्ट केली ती आमी ही तुमगे आतां वाड्या समुदाय ना फूल आमगे यूथ आहा न्ही सर यूथ हय हेजे भायर आनी तुमी गांवांत कितें एक्टिविटी करताय आमगे आतां रोकडो फ्लोट कार्नवालाचो आतां आमी कार्नवाला म्हणून फूल आहाय फर्स्ट प्लेस सेकंड प्लेस जाल्यार ते चालू आहा आमगेलो 16 तारखेर कार्नवाला लागता ट्रेडिशनल आमगेलो आमगेलो गोठ करता आमगे ज्वेल आनी आमी ताका सगळे हेल्प करताय आमगे गांवचे भाव सगळे आनी आमगे फूल फॅमिली ताका सपोर्ट करताय तुगे वावर कितें मुगेलें कॅमाल तयार करपाचें बारीक बारीक कितें वता गोठ हांवें केला सगळें हांवें केलां कळ्ळें तुका
ते देवळ बिवळ सगळें तोरो बरो हांवें गेला आतां तो तें कितें करता कॅमला कितें करता ताका आतां हांव हें डिजायन करता म्हणजे पेंटिंगा भाशेन बूस लायता व्हडल्या गमल्यान बूस करता लायता इतलें आमचे हें आसतले 3 सिनियर्स आसाय म्हणल्यार त्यो फर्स्ट स्टार्टींग स्टोरी ऑफ द मॅरी एंड जोसेफ त्यो आसा आनी मागीर आमचे हे फावटी एक्सपोजिशन आसली ताका लागून आमी सेंट फ्रांसीस झेवियराचे हें दाखयलें आमचें सीन दाखयल्या मेकॅनिझमाची तुम्ही लेबरान बीन हाडले वा तुमीच तुमचे गांव सेंट अँटनी बॉयजान खोदान केला लेबर बी कांय नाय आमीच सगळे रातचे 12, 1, 2 पासून रावन करता आमी गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, समृता खडगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव आपल्यान येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गुड गव्हर्नन्स वीक म्हळ्यार सुशासन सप्तक 18 डिसेंबर ते 24 डिसेंबर मजगती चालू आसा. फोंडा उपजिल्लो अधिकारी आणि मामलेदारा वाठारांत मेगा कॅम्प घडोवन हाडलो. थळावे कागाळी आणि भौशीक प्रश्न सोडोवपा खातीर एकाच पाक्या तळा एकठांय आयिल्ले. गव्हर्मेंट रेस्पेक्टीव डेप्युटी कलेक्टर तांच्यांनी ऑर्गनायज केले कडेन पळयता मोस्टली 26 डिपार्टमेंट आसात जर आमच्या सायडीन सिवील सप्लायज ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिस सोशल वेलफेअर ट्रायबल वेलफेअर ही डिपार्टमेंटां आसात आनी उद्देश जर तुमी म्हणशात जर एकच ठिकाणी सगळे जनतेक किंवा पब्लिकांक सर्वीस मेळच्यो आनी मोस्टली चडशे अधिकारी हांगा आसात हांव स्वता येवन आसा बाकी मामलेदार आसात डिप्टी कलेक्टर आसात सो उद्देश आसा की 25 डिसेंबर जो आमी गूड गव्हर्नन्स डे म्हणटात ताचे पयलीं असो गूड गव्हर्नन्स वीक असो सेलिब्रेट करता जेणे करून लोकांक जी सुविधा मेळपाक जाय त्यो एक क्षणान मेळच्यो आनी तांकां अशें खंयच्या सरकारी कचेरीची परत वचून तांची वाट धरपाक लागची न्ही हाजे खातीर हो प्रोग्राम ऑर्गनायज केल्ले कडेन आसा आनी मोस्टली चडसो सक्सेसफूल असो जाला आमचे कडेन 3-4 ग्रिवियन्स केल्ले कडेन आसात जे लेबरींग पंचायती आसा त्यो आमी ऑन द स्पॉट सॉल्व केल्ले कडेन आसात. थोड्यो अशी ग्रिवियन्स आसा की कोणें रेंट भरले कडेन आसा ते परत मागता सो ती हेजो पॉलिसी डिसिजन तो पंचायत मंडळ जे आसा तांचे कडेन घेवपाक जाय. ते सर्वसाधारण लोकांचे सर्वसाधारण इश्यू आसता व्हडले इश्यू काय आसता ते जर थंय डिसिजन घेतले किंवा गायडन्स दिले लोकांक जाल्यार थंय ते सुटाव जावपाक शकता. सध्या गुड गव्हर्नन्स डे 17 ते 23 तारीख चलता म्हणजे जे प्रशासन गांव की हे कंपनी अंडर ह्यो चल्लेलो आसा प्रोग्राम सध्या आमी 18 आनी 20 हो आमी ऑफिसान प्रोग्राम जालो आमकां 18 तारखेर 11 एग्जाम 11 रिजल्ट केले आनी काल 20 तारीख आमकां 4 येयले आमचे रिजल्ट जाले आनी आयज आमी जे स्पेशल कॅम्प दवरलेलो आसा जे सगळे रिजल्ट जवळ जवळ आमचे कडेन 31 डिपार्टमेंट आयज प्रेजेंट जाल्ले आसा. गांवांक आमी स्टार्ट केल्ला कॅम्प आतां पर्यंत आमकां 22 ब्रांचीस जाल्ले आसा आनी त्यो आमी सर्टिफिकेटी आशिल्ल्यो त्यो आमी इश्यू केल्यो आसा कॅम्प 4 पर्यंत. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. युसीटी ट्रॉफी 2024 फुटबॉल सर्तीत एसएससी लोटलीन जैत मेळयले. पळयात तळावलीची रंगतदार फुटबॉल मॅच. तळावली सरकारी प्रायमरी स्कूल खेळामळार एससीसी लोटलीन युनायटेड बॉयज ऑफ आंबावली 8 टाय ब्रेकरा वरवीं 7-6 अशा गोल फरकान जैत मेळयले. युनायटेड क्लब ऑफ तळावलीन घडोवन हाडिल्ले युसीटी करंट 2024च्या सेमीफायनलींत एससीसी लोटलीन आपली सुवात निश्चित केली.
गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. गोंयांत आयतारा सुके हवामानाची शक्यताय आसा. उत्तर आनी दक्षिण गोंय ह्या दोनूय म्हालांनी दीसभर मळब नितळ आसतले. सांजे वेळार उथळ ते मध्यम धुके पडपाची शक्यताय आसा. IMDच्या अदमासा प्रमाण मळब नितळ उरतले. तापमान चडांत चड सुमार 31 डिग्री सेल्सियसा मेरेन पावतले आनी उण्यांत उणें तापमान 21 डिग्री सेल्सियस मेरेन उरपाची शक्यताय आसा. येता त्या दिसांनी तापमान वा पावसाच्या बाबतींत व्हड बदल जावपाची शक्यताय ना. सकाळ सांज वेळार धुके पडटले. प्रवास करतना जतनाय घेवची, IMDचो सल्लो. आयतारा सुके हवामान. हवामानाची कसलीच शिटकावणी ना. नितळ मळब, पडटले धुके. तापमान उरतले स्थिर. आयतारचे तापमान 31 डिग्री ते 21 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्यो फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगसचो.